गोयात गोडेमुताचे प्रमाण हिसपा भायर वाडला. दिसाक सरासरी गोडेमुताचे 23 दुयेंती मेळटात. डायबेटीस जाल्ल्या मनशां मदीं बायलांचो आंकडो हुस्क्याचो. जाल्यार फाटले 2 वर्सांत डायबेटीसाचे गोयात 16,873 नवे दुयेंती सापडल्यात. हाय ब्लड प्रेशर, मॉडर्न लायफस्टायल, वाडिल्ले वजन, डायट ह्या कारणां खातीर डायबेटीसान तोंड वयर काडला. म्हत्वाचे म्हणल्यार 30 ते 60 आनी 60 ते 80 पिरायेच्या लोकांक चड प्रमाणांत डायबेटीस जाता अशी म्हायती भलायकी खात्या कडल्यान मेळ्ळ्या. फाटल्या 2 वर्सांत 16,873 नवे डायबेटीस दुयेंतींची नोंदणी जाल्या. 2021 वर्सांत 3,713 दादल्यांक जाल्यार 3,462 बायलांक डायबेटीस जाल्ली. डायबेटीस जावपी हे नवे दुयेंती. जाल्यार 2022 ते 2023 वर्सांत 4,799 दादल्यांक डायबेटीस जाल्या. तशेंच 4,899 बायलांक डायबेटीसाचे दुयेंस जालां. महत्वाचे म्हणल्यार दादल्यांच्या तुळेंत बायलांक चड प्रमाणांत डायबेटीस जाता अशें भलायकी खात्याचो अहवाल म्हणटा. डायबेटीसाचे दुयेंसाचेर नियंत्रण हाडपाक सरकारान वेगवेगळीं पावलां उबारल्यात खरी, मात जण एका दुयेंतीन स्वताच्या भलायकेची काळजी घेत डायबेटीस नियंत्रणांत हाडप गरजेचें आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.